नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. सौदी अरेबियाच्या 2 दिसांच्या अधिकृत भेटेचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जेद्दा हांगा पावले. विमानतळार तांकां 21 बंदुकींनी सलामी दिवन येवकार दिलो. खाशेलो येवकार म्हणून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या विमानाक सावदी हवाई क्षेत्रात प्रवेश करतना रॉयल सावदी हवाई दळाच्या F-15 झुजारी विमानांनी येवकार दिलो. युवराज आनी प्रधानमंत्री मोहम्मद बिन सलमान हांच्या आमंत्रणावेल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची सावदीक तिसरी भेट आसा आनी दोनूय राष्ट्रां मदीं खोलायेन वाडत वचपी रणनीती भागीदारीचेर हे प्रतिबिंब आसा. आयज कार्डिनलांची बसका जाले उपरांत व्हॅटिकनान पोप फ्रांसीस हांच्या निमाणे संस्काराची येवजण जाहीर केल्या. पोप फ्रांसीस हांचेर शेनवारा सेंट पीटर स्क्वेअरात निमणे संस्कार जातले आनी फाल्यां सेंट पीटर बसिलिका हांगा तांची कूड दर्शना खातीर दवरतले. पोप फ्रांसीस काल व्हॅटिकनांतल्या आपल्या निवासस्थानार संवसाराक अंतरले. संवसारभरांतल्यान तांची उदारमतवादी सुदारक म्हणून याद काडून श्रद्धांजली ओपल्या. संविधानांतलो आशय थारावपाक वेंचून आयिल्ले प्रतिनिधीच निमाणे सूत्रधार आसात अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगलां. दिल्ली विद्यापीठान एका कार्यावळीत उलयतना उपराष्ट्रपतींनी संसद सर्वोच्च आसा हाचेर भर दिलो. संविधानांत संसदे वयर कसल्याच अधिकाराची कल्पना केली ना अशेंय तांणी म्हळां. नागरिकांनी आपली अभिव्यक्ती इच्छा दाखोवपा खातीर संविधाना खाला आपले प्रतिनिधी वेंचून काडल्यात आनी ते वेंचणुके वेळार ह्या प्रतिनिधींक जापसालदार धरतात अशें उपराष्ट्रपतींनी मुखार सांगलें. भारत आनी अमेरिके मदल्या व्यापारी संबंदांचेर ह्या शेंकड्याचो फुडार आदारून आसा अशें अमेरिकेचे उपराष्ट्राध्यक्ष J.D. व्हान्स हांणी म्हळें. अमेरिका आनी भारतान वेपार अटी अधिकृतपणान थारायल्यात अशें तांणी सांगलें. अमेरिकेच्या उपराष्ट्राध्यक्षांनी आयज जयपुरांतल्या राजस्थान आंतरराष्ट्रीय केंद्रांत जाल्ल्या बिझनेस समिटांत उलोवप केल्लें. संरक्षण मळार भारत हो अमेरिकेचो सगळ्यांत लागींचो आनी विश्वासपात्र भागीदार आसा. संवसारीक पावड्यावेली संरक्षण उपकरणां भारताक दिवपाची अमेरिकेची इच्छा आसा. उर्जेच्या मळार भारत आनी अमेरिके मदीं भागीदारीची व्हड शक्यताय आसा. भारतात नवीं घरां बांदपा खातीर आनी जिणेचो दर्जो वाडोवपा खातीर सुविधा विकसीत करपाक भागीदारीचेरूय व्हान्स हांणी भर दिलो. आयज धर्तरेचो दीस. पर्यावरण संरक्षणाक तेंको दाखोवपा खातीर हो दीस संवसारभर मनयतात. 1969 वर्सा युनेस्कोच्या शिखर सभेत हो दीस सुचयल्ल्या उपरांत 1970 वर्सा पयलो धर्तरी दीस मनयलो. ह्या वर्साची संकल्पना आसा आमची शक्त आमचो ग्रह. केंद्रीय उर्जा, गृहनिर्माण आनी नागरी वेव्हार मंत्री मनोहर लाल 2 दिसांच्या अधिकृत नेपाळ भेटेर गेल्यात. परस्पर हितसंबंद आशिल्ल्या उर्जा क्षेत्रांतल्या मुखेल प्रकल्पांचेर चर्चा करप आनी दोनूय राष्ट्रांमदले द्विपक्षीय सहकार्य घटमूट करप हो ह्या भेटीचो हेत आसा. काठमांडू पावतकच नेपाळ सरकाराचे उर्जा सचिव सुरेश आचार्य, नेपाळांतले भारताचे राजदूत नवीन श्रीवास्तव, CMD, NHPC आनी हेर वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी तांकां उमेदीन येवकार दिलो. केंद्रीय लोकसेवा आयोग म्हळ्यार UPSCन आपले नागरी सेवा परीक्षेचे 2024 वर्साचे निमाणे निकाल जाहीर केल्यात. UPSCन वट्ट 1009 उमेदवारांची नेमणूक करपाची शिफारस केल्या. तातूंत 725 दादले आनी 284 बायलो आसात. पयल्या 25 उमेदवारांत 11 बायलो आनी 14 दादले आसून पयल्या 5 उमेदवारांत 3 बायलो आनी 2 दादले आसात. शक्ती दुबे हांणी नागरी सेवा परीक्षेत 2024 वर्सा पयले स्थान मेळयला. केंद्रीय लोकसेवा आयोगान नागरी सेवा परीक्षेची लेखी परीक्षा फाटल्या वर्सा सप्टेंबरात घेतिल्ली. उपरांत अंदू जानेवारी ते एप्रील ह्या काळात व्यक्तिमत्व चाचणे खातीर तांच्यो मुलाखती जाल्ल्यो. भारत अमेरिका प्रशासनाकडेन सक्रीयपणान वावुरता आनी अंदू वर्सा द्विपक्षीय वेपार करपाचो पयलो टप्पो सकारात्मक रितीन सोंपोवपाची आस्त आसा अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हिणें आयज सांगलें. ह्या वर्साचे सुरवेक अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी द्विपक्षीय वेपार करारा खातीर उलोवणी सुरू करपाचें मान्य केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या सरकारान दिल्ले स्थिरतायेक लागून भारत सगळ्यांत नेतान वाडपी अर्थवेवस्था जाल्या अशेंय तिणी मुखार सांगलां.
मध्य प्रदेशातल्या दमोह जिल्ह्यात आयज एक प्रवासी गाडी नियंत्रण सोडून खड्ड्यात पडली. या अपघातात एकाच कुटुंबातल्या 8 जणांक मरण आयले. तातूंत 3 भुरगीं आनी 5 बायलांचो आस्पाव आशिल्लो. 5 जण गंभीर जखमी जाल्यात. तांकां दामोह जिल्लो हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. ही माहिती मेळ्ळ्या उपरांत पुलीस घडणूक थळार पावले आनी थळाव्या लोकांच्या आदारान तांणी जखमींक हॉस्पिटलांत दाखल केले. केंद्र सरकारान राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक उश्णतायेच्या ल्हारा खातीर सल्लो जारी करून कामगार आनी मजुरां खातीर बेगोबेग पावलां उबारल्यात. नवी दिल्लीत पत्रकारां कडेन उलयतना कामगार आनी रोजगार मंत्री मनसुख मांडवीय हांणी सांगलें की मंत्रालयान हे संबंदी राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या सगळ्या मुखेल सचिवांक आनी प्रशासकांक पत्र बरयलां. तांणी सांगलें की कामगारांक उश्णतायेच्या ल्हारा पासून वाचोवपाक प्रभावी उपाव चालीक लावपा खातीर उद्देग आनी बांदकाम कंपनींक राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक निर्देश जारी करपाक सांगला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागाचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकुपाक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.